शुभ वार्ता मार्क अवस्वर 12 वोळ 1-12. उपरांत जेजू तांचे लागीं ओपारींनी उलोवंक लागलो. तो म्हणालो, एक मनशान एक दाकामळो लायलो. ताचे भोंवती ताणें वोव घाली आनी फळाचो रोस काडूंक फोंड्याफोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूस बांदलें. उपरांत मेळ्ळो ओंकलाच्यान घेणी दिवन तो परगांवाक गेलो. दाखो कोणसो वेळ येतस घेणी बामती मेळून आसलेल्या फळाचो वांटो वसूल करच्याक ताणें एक साकराक ओंकलासशी धाडलो. पूण ओंकल्यांनी ताका धरून मारलो आनी रित्या हातांनी ताका पाटी धाडलो. धन्याक परतेन तांचे सशी आनेक साकराक धाडलो, पूण तांणी ताचे तकली मोडली आनी ताचे विकलाप केले. धन्यान परत्यान आनेकल्याक धाडलो आनी ताका तांणी जिवेशीस मारलो. तरी हेरां साबारांक ताणें धाडलें, पूण ओंकलाच्यांनी थोड्यांक धरून मारलें आनी हेरांक लागाड काडलें. शेगीत ताणें धाडूंक उरलेलो म्हळ्यार एकलोच ताचोच पूत. म्हज्या पुताक पुणी ते मोर्याद दितले म्हूण चिंतून ताका ताणें तांचे सशी धाडलो. पूण ते ओंकलाचे एकामेकां म्हणाले, आळे हो सगळ्या दायजाचो मरेस्तार. येया ताका आमी लागाड काडया आनी ताचें दायज आमचेच जातलें. आनी ताका तांणी धरून जिवेशी मारलो आनी ताचें मोडें दाकामळ्या भायर उडयलें. आनी आतां त्या दाकामळ्याचो धनी कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? तो येतलो आनी त्या ओंकलाच्यांक नास करतलो आनी आपलो दाकामळो हेरांक घेणीक दितलो. पवित्र पुस्तकी हें बरोवन आसा. तुमी वाचलां न्हय? बांदल्यांनी उपकारना म्हणून सोडलोलोच फातर जावंक पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचें काम तें. आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. ही ओपार आपणाकच मारलेली म्हूण ते समजाले. जाणा ते कैद करते आसले, पूण लोकांचे तांकां भिरांत आसली देखून ताका सोडून ते चलत रावले. नियाळ दाकामळ्यांत ओंकलाची ओपार आमकां देवाचें उदारपण आनी सोंसणीकाय दाखोवन दिता. ह्या ओपारीन 2 संगती आमचे गमनाक वोडटात. पयले दाकामळ्यांतल्या ओंकलाची पातयेणी. जर आमी धन्याच्या साकराक आनी पुताक लागाड काडटाव तर हो सगळो दाकामळो आमचो करून घेताव. जशें उत्पत्ती ग्रंथांत सोरोप आदाम आनी एवेक नाडटा. जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना देवा सशी सारकी तुमी जातल्यात. दुसरे ओंकला विचारली की हो दाकामळो तांचो न्हय. ते केवल काम करूंक आसलीं आनी जें कितें धन्याक दिवंक आसा ते वेळार पावीत करूंक जाय म्हणलें सत. आपणाच्या कामाचो फळ देखताना भूंय आनी काम दिल्ल्या धन्याचो तांकां उडास विसरलो. जें कितें आमचें म्हणलें आसा तें सर देवाच्या उदारपणाक आमकां लाबल्लें. ह्या संवसारांत आमकां लाबिल्ली जबाबदारी बऱ्या रितीन पाळन ताचे लेख विश्वासपणी धन्याक दिवंक चुकानासतना देवाचे उपादेश आनी सोंसणीकायेन हेरां तें दाखोवया.